नमस्कार, हांव शाबुनीफ कोयलो तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। म्हादयचो प्रश्न सुटावो करूंक आदल्या खुबशा सरकारांनी चुकी केल्यात। हातूंतल्यो खुबश्यो चुकी डबल इंजनाच्या सरकाराक खुशाल करून केलेल्यो तोडसोडी आसात। आतां सुप्रीम कोर्टा मुखार केस आसतना पर्यान कर्नाटकाच्या DPRक सेंट्रल वॉटर कमिशनान NOC दिल्या। केंद्रान कर्नाटकाक दिल्लो DPR पाटी घेवंक आनी म्हादय वॉटर मॅनेजमेंट अथॉरिटी घडोवन मागणी करतले म्हूण राज्यांतले BJP सरकारान उतर दिलां। हे विशीं जाणारांक कितें म्हणटात हे विशीं खेरीत खोर आयकात। गोंय सरकारान ह्या संदर्भान वैज्ञानिक दृष्टिकोनांतल्यान ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा आपले जे प्लिडींग केल्लेले आसा सर्वोच्च न्यायालया समोर ते सपोर्ट करपा खातीर जो डेटा लागता तो डेटा गोळा करपाक जाय। कारण तो जर डेटा व्यवस्थितपणान मांडूंक ना जाल्यार म्हाका दिसता की आमची बाजू आसा ती दुर्बल जावंक शकतली आनी तेका लागून हायड्रोलॉजीच्या एंगलान किंवा मरीन इकॉलॉजीच्या संदर्भान किंवा वायल्ड लायफ आनी जे वेगवेगळे प्राणी थंय मेळटा ह्या सगळ्यांचो नैसर्गीक अधिवास जर आसा तो सुरक्षीत उरपा खातीर आमकां बाबा हे पाणी आसा ह्या न्हंयन ते व्हांवते उरोंक जाय। तेंचो नैसर्गीक अधिवास जर इबाडलो मागीर ह्या न्हंयतलें उदक जर कमी जालें जाल्यार तेचे कितें दुश्परिणाम जावंक शकता। किंवा आमच्या कृष्णापूर हांगासर जे महसीर मासे आसा त्या माशांचेर एकंदर 8.2 TMC फीट उदक जे आसा ते कर्नाटकान जर जलविद्युत निर्मिती करपा खातीर कोटणी हांगासर वापरले आनी ते मागीर सोडले जाल्यार तेचे कितें दुश्परिणाम जावंक शकता। ह्या दृश्टिकोनांतल्यान अभ्यास जर जावंक जाल्यार म्हाका दिसता की आमची बाजू जी आसा ती खूब लंगडी पडटली आनी तेका लागून गोंय सरकारान बेगोबेग ह्या संदर्भान जे क्लायमेट चेंज आसा ग्लोबल वॉर्मिंग आसा आनी एकंदर जे गोड्या उदकाचे स्रोत आसा ते कशे काबार जायत आसा आनी गोंयची परिस्थिती कशी कठीण जायत आसा बाबा कितलें पाणी आमकां पिवपाचें मेळटा आनी सद्या मारामारी कशी सुरू आसा आनी सद्याच पिवपाचें उदक जें आसा तें मेळप कुस्तार जाल्लें आसा। हे सगळे आंकडेवारी जी आसा ती वैज्ञानीक पद्दतीन जर मांडली जाल्यार म्हाका दिसता की आमचें राज्य आसा तें हितूंतल्यान ह्या लढाईन सरस जावंक शकता नाजाल्यार आमची लढाई जी आसा ही खूब दुर्बल जातली। The government should immediately form a group of scientists to carry out detailed studies about all the aspects of the ecology of Madai River and its basin. Every aspect such as the vegetation, the wildlife, the agriculture, the fishing business, all these things should be studied in detail in a scientific manner. If we have to win this case in the court of law. When you are talking about Madai, the government has to look at other water bodies too, so that we can give justice to all the water bodies, including Madai. Now, Madai is very much important, and therefore the government has to also look at the other aspect also. If government wants, now this one committee, House committee, which is constituted, is not going to work for Madai, and that's not going to be the right approach to solution to Madai issue. So what I say that it is only the expertise who can deal with this issue, so also can deal with the Supreme Court petition also. It is very clear that if you want to fight this issue of Madai diversion, then a scientific study with all aspects like hydrogeology, geology, wildlife, forests, then other things, the impact of the diversion on local communities, that also should be taken into consideration, and scientific data has to be prepared out of this, which is to be produced before the Supreme Court, or otherwise it is not possible. Freddy Fernandez and Devin Gongar for Herald TV. गांवांत वयर आसलेल्या तळपट्यार वो प्लॅटोचेर उद्योगीक वाठार करूंक दिवपाचें सरकाराचें धोरण आसा तें चुकीचें। गोंयांत उद्योगी वाठार आसलेल्या तळपट्या सकयल गांव आसात। ह्या उद्योगांक लागून ह्या गांवांनी उदकाचें आनी वाऱ्याचें पोल्युशन जाता, ताचो लोकांच्या जिविताचेर कितें परिणाम जाता, ही परिस्थिती सुदारूंक कितें करूंक जाता
ऐकात ही खेरीत खबर. As I told you, number one is their drinking water is polluted, the air is polluted. Okay, these were grazing lands for their cattle because it was an agrarian economy. So today the cattle are now on the roads. There is no fodder for the cattle. Okay, a lot of livelihoods around the cashew plantations and all have been destroyed because of pollution. That is the fumes and all coming out from various factories. And as you know that environment, I mean the tests done by the pollution board many times are so-called manufactured tests, and depending on whose interests have to be protected, and so the whole truth never comes out, and there are various ways of manipulating tests by the pollution control board. So people are adversely infected, and besides that also the social impact of whole lot of migration which is coming there and bringing in criminality also. So what suggestion do you have to rectify this situation? The problem is that there should be a thorough audit done of all the industrial estates in Goa. They have to be audited for their impact on the environment, impact on the livelihoods of people, and the general social impact that is taking place as far as law and order is concerned. The Pilan Industrial Estate fire involving the Berger Paints company, I think, is a wake-up call for all villagers and villages where the industrial estates are located on plateaus. The question of whether these location of these industries on these plateaus was a faulty decision, from hindsight one would think so. But I think the challenge today is to have a robust monitoring system of any possible air and water pollution that may take place with relations to these industries. The village panchayats need to discuss this issue of monitoring of the pollution levels in close collaboration with the Goa State Pollution Control Board. Every village panchayat now has to set up a village development committee, and this village development committee has to also work along with the village water and sanitation committee. So village panchayats now face a challenge, as well as some of the industrial estates which are located near the municipal council jurisdiction. Therefore, I think in 2023, villagers will need to understand what the Air and Water Pollution Act has in terms of its rules, what are the obligations of the various authorities, and what a village panchayat can do. This needs to be discussed at the Gram Sabha level, and neighborhoods need to organize themselves to understand the challenges. आयडीर तुवें आतां इंडस्ट्री दिलें आनी ते स्पेशली पोल्युशन दिलें. हें पोल्युशन वील ट्रॅवल किलोमिटर्स अवे. सो आनी ते कितें करता, जे पळय दोंगरार पळय आसा ते बोरवेल मारून. पेडणे इंडस्ट्रियल एस्टेटींत आसलेल्या पेंटाच्या कारखान्यांक पेटलेलो उजो पालोवंक उजो पालोवप्यांनी सुमार 2 लाख लिटर उदक आनी त्या भायर फोम वापरतोच सायपे कांदोले गांवच्या बायांनी लोकांक उदकाचेर तेलकट उफेलोलें पळयलें. उपरांत ते काले रंगांत बदललेले पळोवन थंय रावपी लोकांक धक्को बसलो. गांवच्या लोकांक उदकाक फोम आयलोले पोरी आनी क्युटेक्साचो वास आयलोल्या पोरी मेळ्ळा. थोडी कारखान्यांक उजो पेटलेलो त्या दिसा आपणाच्या घरांतली बाय सोडून गेलोली आनी परिस्थिती ताब्या खाल येतोच परत घरा परतली. ह्या विशीं टीम हेराल्डान गांवच्या लोकांक आनी अधिकाऱ्यांक भेट दिवन परिस्थिती समजून घेवपाचो यत्न केलो. पळयात ही खेरीत खबर. Yes, sir. Yeah, so right from day of accident, we have this fire. We have been monitoring air as well as water. Now, whenever air monitoring, we got reports. We were informing the district administration is concerned. Accordingly, even district administration had given, as per the air, the what is called as a publication or a
for a public to take precaution for 2 days. Yeah. Yeah, so that is over now. Now in the well, we also monitored the well and we found some manganese and iron on a higher side, out couple of wells, which also informed the district administration asking people not to use the drinking water till we get the proper report, till we get the safe reports. Okay. And we are still monitoring and analyzing more water samples. If this water is found totally like if it is it cannot be consumed, then what will be the next steps? No, consuming, see, topically, we have to also see that right now if you have manganese and iron is on higher side slightly. And normally in Goa, manganese and iron is little higher because Goa is geologically, Goa has an iron or manganese ore. So we haven't found other chemical as of now. So some of the samples required a very sophisticated equipment and take little longer time to get the analyze. माझे नाव सूरज नाईक, हांव सायपेचो रेजिडेंट. फाटी उजो पेटलो पळय तितून आमच्या लोकांक जाणट्या लोकांक खूब त्रास जाल्लेले आसा. खूब सोंसले आमी. आमकां रातचे आमची घरां सोडून दुसऱ्या जाग्यांचेर रावपाक वचचें पडलें. अशें जावप उपकारना हेच्या फुडें. आमचे जाणटी रडटालीं घरा कडेन. आनी नेक्स्ट आमी एक 10 वर्सां पयलीं 10-15 वर्सां पयलीं हें घेतलेलो स्ट्रायक घेवन गेल्ले इंडस्ट्री बंद करा म्हणून. तेन्ना जागना ती. तितून कोणाचें इन्वॉल्वमेंट आसा तें आमी नको. पूण तेन्ना पयलीं आमी स्ट्रायक आमचो मंजूर केलो. 10 दीस इंडस्ट्री बंद दवरली. परत रोखडीच चालू केली. हितून इन्वॉल्वमेंट आसताले खूब जाणांचे. ते आतां म्हाका उलोवपाक नाका. हेच्या फुडें सांगता हांव. हें कितें जाला पळय तो आमकां ट्रेलर फाटी जाला तें. येदो व्हडलो उजो आमी केन्ना लायफान भोगूंक ना. आनी गोंयचोय सगळ्यात व्हडलो फायर डिझास्टर अशें म्हणटात. Clinton D'Souza and Ashmita Polchi for Herald TV. पेडणेचो आरटीओचो अधिकारी कमलकांत कारापुरकर सांगता ते प्रमाणे मोपा मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टार टॅक्सी कावंटराक खेरीत फकत 72 रजिस्ट्रेशन फॉर्मां आयल्यांत. उरलेलीं फॉर्मां येतच सरकाराच्या मार्गदर्शना प्रमाणे आरटीओ ऑफिस फुडलीं पावलां उबारतले. मोपा मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टार टॅक्सी कावंटर करूंक आजुनूय कसलीच हालचाली करूंक नात म्हूण कारापुरकरान सांगलें. टॅक्सीचे फॉर्मां कितले पावल्यात तुमचे कडेन? नमस्कार, गुड मॉर्निंग. आयज पासून जे हा फॉर्मां येयल्या ती डायरेक्टर ट्रान्सपोर्टान जी दिल्या फॉर्मां लोकांक ती 50 येयल्या आनी 22 PCOB म्हणून तेंच्यांनी दिल्या. सो टोटल 72 फॉर्मां आमचे कडेन येयल्या. सर आतां ते सद्या टॅक्सीकारांचे जे इशू आसा पळय तेंचे फॉर्मां कितले ते 22च सद्या आसात अशें दिसता तुमकां, बरोबर न्ही? 22 जाणांनी 22 येयले. 22 आयल्या. हां, एकंदरीत सर कितें आसा ते सद्या ते फॉर्म भरल्या उपरांतूच तेंचे ते कावंटर जे आसा तांकां मेळटले अशें कितें आसा सर? हे आतां फॉर्मां आतां येता पळय, फाल्यां मेरेन आमी 5:30 मेरेन आमी ती घेतले आनी त्या फुडें मागीर कितें प्रक्रिया आहा पळय प्रोसिजर सरकाराचो त्या प्रमाणे आमी मागीर ती हें करतले. ओके. हां, आतां सर मोपा एअरपोर्टाक न्ही टॅक्सी कावंटर ब्लू टॅक्सी कावंटर कितें तरी ते अजून जाल्या काय तुमकां कितें इन्फॉर्मेशन आसा सर? ना, ब्लू टॅक्सी कावंटर मोपा एअरपोर्टाचे अजून पासून तर काय म्हाजे कडेन हें ना, इन्फॉर्मेशन ना. जो मेरेन हे फॉर्म भरिना तो मेरेन कांयच ना म्हणटात तुमी? कांय ना. एकंदर सर पयल्यार आतां सोमार मेरेन आतां तुमी म्हणटात 22 जाणांचेच पावल्या. मागीर कशें कितें जातलें सर समजा तेंच्यांनी जर 72 फॉर्म आयले टोटल. मागीर ती जी बाकीचे फाल्यां मेरेन येतली सोमार मेरेन ती मागीर सगळे आमी मागीर डायरेक्टरा इन्फॉर्म करतले. ओके. डायरेक्टर ट्रान्सपोर्ट आमचा तांकां इन्फॉर्म करता. आनी सर समजा जर फाल्यां टॅक्सी कावंटर जाल्यार कितले मिनिमम कितले आसतले सर थंयसर टॅक्सी? कांयच तेजो अजून हें जावना. आमचे कडेन अजून कांय इन्फॉर्मेशन ना. ओके. जे तुमचे कडेन येता ते तुमी ते प्रोसेस करता? Maqbool Malgimani for Herald TV. लोकां खातीर सवलती आसात त्यो खुबश्यो पावटी लोकांक सोंपेपण दिवचे बदलेक तांकां अडचणींत घातल्यात. हे नदरेंतल्यान लोकांची सुरक्षेचेर व्हडलेंशें दान मोन गेलोलें दिसना. सोनवारा दीस बांबोले गोवा मेडिकल कॉलेजीच्या समोर आसलेल्या फ्लायओव्हराशी आसलेल्या सर्वीस रोडाचो वापर करून चलून वचपी अस्तरेचो पांय खोली बंद करून गेलोले लोकण्याचे जालींतल्यान भितर गेलो. ते अस्तरेक खूब वेळ दूख भोगची पडली. त्या उपरांत उजो पालोवपी मनशांनी येवन ती जाली कातरली आनी ते अस्तरेची सुटका करतच सगळ्यांचो जीव थाऱ्यार पडलो. ही खबर फुडें पळयात. कितें जालें हिंगा? ओके. आमी टर्न आउट केलो, ट्रॅप जाले
पावले आनी मीस केले आनी ताका कितें इंजरी काय कितें जाल्या मातसो पांय पूण हे आतां हेजे आतां करंटली आतां ह्यान मातशें चड काडून ते खंय कितें गॅप तर व्हडली आहा मागीचो आतां गेला आनी कोणाचो वचूंक शकता तेंच्यांनी कितें तरी उपाय करून तरी बारीक कितें ते घालपाक ते चड गॅप व्हडली आहा आतां तुजो पांय घालून भायर भुरग्याचो वचूंक शकता कितें मागीर परत ते इन्सिडंट जावंक शकता म्हणजे तेच्या पयलीं कोणा कितें कन्सर्न सॉल्व करपाक नांव कितें त्या बायलेचें नांव कितें शरद गांव सगुण गावडे फॉर हेरल्ड टीव्ही. वास्कोचे पुलिसेन प्रयास नांवा खाल झोपड्यांनी रावप्या खातीर कम्युनिटी पॉलिसींग कार्यावळीक सुरवात केल्या. झोपड्यो आसलेल्या वाठारांनी साबार खुणी लिपून रावतात देखून झोपड्यांनी रावप्यांक तांचे मुळावे अधिकार कितें तांची जाणवाय दिवप, पुलेशी आनी समाजा मदें आसलेल्या अंतर भरून हाडप आनी कायद्या आड वचपी करण्यो आडावप अशा हेतून ती कार्यावळ घडोवन हाडली. आमी लोकांक भितर आमी सगळ्यांक जॉयंट करता. आमी तांकां सगळ्यांक हाडून जितके लागीं हाडटा लोकांक की आमी तांचे वॉट एवर सर्विसीस आमी दिता ते तांकां आमी एक्सप्लेन करता तेंचे आमी व्यूज घेता, तेंचे डिफिकल्टी विचारता आनी जे कितें तांकां कोण आमकां ते पुलीस स्टेशन पावना आमी तेंचे फुड्यान वता, तेंचे फुड्यान वचून तेंचे डिफिकल्टी जाता ते आमी सॉल्व करपाक हे करता. तशेंच आमी तेंचे हितून स्पोर्ट्स मागीर खेळपाचे हितून सगळे स्पोर्ट्सान बी आमी ताका हे करतले आनी टॅनंट व्हेरिफिकेशन जितके आमचे फेसिलिटी आसा तांकां आमी हाडून एक्सप्लेन करता, इन्फॉर्म करता आनी वो आमचो दूरी आसा वो हम लोग दूरी मिटा रहे हैं और हम लोग नज़दीकी ला रहे हैं. जितना होता है नज़दीक करके उनको हम लोग सब लोग अच्छी तरफ लेके जा रहे हैं और हम लोग एक अच्छा बॉन्डिंग कर रहे हैं. ये हमारा एक प्रयास है लोगों से. This is a prayas, is an initiative taken by our SP South. This is a community policing initiative, especially in slum areas, because in slum areas you know that most of the criminals are taking the shelters. So people from different areas are residing in slum areas and they are taking the chance to commit any crime. So in this particular in prayas, so we are called many experienced speakers so to tell about the various things about regarding the crime against women, regarding the drugs awareness, regarding the traffic. So now they will tell their experience to some areas so that they can take the precaution, they can be alert in the future regarding this type of crime. Public community interfere with each other is a very important thing for running the law and order of the state. This is a beautiful project, Prayas, by which police, of whom we are always in awe, are coming close to the public, which is a required thing. And they creating awareness that they are there for them makes a big difference to the public. And I'm sure that this will go a long way to build a bridge between police and the community so that law and order, rule of law, everything is maintained in society. Kiran Borkar for Herald TV. शुक्रारा दीस मुर्मुगांव आनी पेडणेक खेरीत दोबाचे घडोवन हाडूंक गोंयच्या सरकारान फावो तांकां लाडली लक्ष्मीच्यो चिटी वांटल्यो. मुर्मुगांव पडून उरलेल्यो 63 चिटी वांटल्यो आनी मांद्रे 72 चिटी वांटल्यो. ही आमची लाडली लक्ष्मीची सँक्शन जालेली आसा मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीक आनी ही टोटल आयज जे डिस्ट्रिब्युशन केला ते आमी 63 लाडली लक्ष्मी डिस्ट्रिब्यूट केला. 5 दीस पयलीं अरावंड 78 लाडली लक्ष्मी डिस्ट्रिब्यूट केले. सो हे जे आमचे लाडली लक्ष्मीचे खूब दीस जाले पेंडींग असलेले, जितली पेंडींग केसीस आसा थोडी पेंडींग केसीस आसा त्यो आतां तेंच्यानी असेंब्ली आमकां एश्युरन्स दिल्ली आसा क्लियर करतले म्हणून. आनी खूब दीस जाली पेंडींग असलेली लाडली लक्ष्मीची जे आमच्या सगळ्यांक लोकांनी जी एप्लाय केल्ली. आयज आमी हांगा लाडली लक्ष्मी जी खूब टायम जालो पेंडींग आसलेली आनी तांकां खूब इन्क्वायरी येताली की आजून पर्यंत डिस्बर्स कित्याक जायना म्हणून. सो हांव सगळ्यांत पयलीं धन्यवाद म्हणटा आमच्या राज्य सरकाराक की तेंच्यांनी हे सगळ्या जेंच्यांनी एप्लाय केले तांकां तेंच्यांनी डिस्बर्स केला आयज आनी ऑलमोस्ट आयज आमी 73 लाडली लक्ष्मी आमी सगळ्यांक दिल्ली आहात. Kiran Borkar and Vinod Mehtar for Herald TV. फुटबॉल खेळांत बॉलाक शूट मारूंक आपूण बरे आसात म्हूण
वेर्नाच्या फादर आग्नेल आश्रमान मडगांवच्या लोयोला इस्कॉलाचेर टाय ब्रेकर रितीन 4-2 गोल मारून प्रवार केला. ह्या जोईता उद्देशी वेर्नाच्या फादर आग्नेल आश्रमान सर जवाहरलाल डिकोस्टा अंडर-14 इंटरस्कूल फुटबॉल टुर्नामेंटाच्या फायनलांत प्रवेश केला. हो टुर्नामेंट युनायटेड स्पोर्ट्स क्लब ऑफ सेरावली हांणी द बेस गोवाच्या सांगातान घडोवन हाडलो. हो खेळ बेस सेरावली जालो. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूंक. ओदी खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबूक आनी ट्विटराचेर फॉलो करात. आदियोस.